हाय देव बरें दिसतील सगळ्यांक. हांव लॉरी ट्रॅव्हल्स तुमकां सगळ्यांक बरो दीस आवडटा. देवान तुमचेर घरदाराचेर तुमच्या वावरा धंद्याचेर भुरग्या बाळाचेर साबार बेसांवा घालूंक देवा लागीं मागता. सद्याक हांव भायर सरला पणजे वचूंक. आयज आयतार आनी सकाळच्या 10:30 वाजता कॉमेडियन मायरन हाचो सुपर डुपर हिट तियात्र. बऱ्यांतलो बरो तियात्र, बरी कांतारा, बरी कॉमेडी आनी बरी पार्ट तुमकां पळोवंक मेळटा. तियात्राचें नांव मोलचो डॅडी. काटमेज तरेचो तियात्र. ह्या तियात्रान गोंयभर बोवाळ केलो आनी बरो तियात्र म्हणून पाचारला. आयज पणजे आसा कला अकादमी जाग्या म्हणा चुकला. ताणें जिरुलिवचें कित्याक इतले बेगीन परत पणजे जावचो ना कित्याक आमी चड्या दिसां भितर युकेच्या शारान वयतात घेवन कॉमेडियन आंबे हाचो तियात्र डुप्लिकेट. तर विनंती कॉमेडियन मायरन हाचो तियात्र जे सुवातेर तुमकां पळोवंक मेळटा ते सुवातेर येवन पोवचो. बऱ्यांतलो बरो तियात्र कॉमेडियन मायरनाचो कॉमेडियन सेल्वी हाच्या उगडासाक म्हजो देरी. देव बरें करूं.